एका तेंपार कान्यान दोळ्यांत दुकां हाडिल्ले इतले की केंद्र सरकार त्या वेळार व्हांवून गेले। आतां चवथ तोंडार पाविल्ल्यान नाल्लान गोंयकारांच्या तकले वयलो ताण वाडयला। गोंयांत नाल्लाची पिकावळ कमी जाल्ल्यान नाल्ल खंय कर्नाटकांतल्यान इम्पोर्ट करतले आनी 1200 आउटलेटींतल्यान गोंयकारांक सवाय करून दितले। सवाय म्हणजे 45 रुपया। आयकात ताचें गणित। आमचे जेन्ना अधिवेशन चालू असले त्या वेळार आमी माननीय आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर यांचे आदेशानुसार एक निर्णय घेतलेलो तो म्हणजे आमच्या गोंयच्या भावांक हो नाल्ल जो आमकां इम्पोर्ट करून हाडचो पडटा। आज गोंयान नाल्लाची लागवड खूब कमी जाल्ली आहा, पिकावळ खूब कमी जाल्ली आसा। ताका लागून आमी हे निर्णय घेतलेलो आसा आनी गोंयच्या लोकांक हेजी बरी सोय जावची हेज्या उद्देशान आज आमी हे डिसिजन घेवन आमी हो पर राज्यांसून नाल्ल आमी आयात केल्लो आसा आनी तो आमी फाल्यां हेजी विक्री करतले। आतां हो विक्री करपाचो जो प्रोसिजर आसा आमचे जे 1250 जे आउटलेट आसा त्या आउटलेटाचेर आमी नाल्ल दितले आनी जसो आमकां नाल्ल हो पडला म्हणजे जसो आमकां हांगासर लँडेड रेट पडलेली आसा त्याच रेटीन आमी तो गिरायका पर्यंत आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले। जेन्ना आउटलेटाचेर वयतलो तेन्ना आउटलेटवालो आपले थोडेशे मार्जीन दवरून हो नाल्ल आहा तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो। तशें त्याच पद्दतीन आमचे जे मोबायल व्हॅन आसता जी आमची ग्रॉसरी सप्लाय करता वेगवेगळ्या गांवांनी त्या व्हॅनाचेर सुद्दां हो नाल्ल आसा जो आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो। गणेश चतुर्थी ही 27 ऑगस्टाक आहा, आज आमी 14 ऑगस्टाचेर आहा आनी आयच्यान म्हणजे फाल्यांच्यान आमचो हो सेल सुरू जातलो आनी गणेश चतुर्थी पर्यंत किंवा जे 11 दीस गणपती आसता तितपर्यंत हेजो तुटवडो जावचो न्हू ही काळजी घेवन आमी जे बाकीचे आनीक फर्दर जे प्रिक्रुटमेंट आसतले ते बी करपाचो आमी प्रयत्न करतले। तर हो उद्देश घेवन आज आमी हे नाल्लाचे आयात केल्लो आसा आनी तुवें पळोवंक शकता आतां ह्या क्वॉलिटीचो हो जो नाल्ल जो आसा आमकां 40 रुपयांनी पडलेलो आसा। हो नाल्ल हो 40 रुपयासून 40 रुपयांनीच आमी तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले। फक्त जे आमचे वेंडर्स आसतले म्हणजे जे गाडेवाले आसतले आमचे तांकां तेंच्या कडेन दिल्या नंतर तांकां मॅक्झिमम तेंच्यांनी तो 45 रुपयांनी पर्यंत विकपाक जाय। आतां ह्याच नाल्लाची जर आमी किंमत पळयली मार्केटान जाल्यार 55 ते 60 रुपया इतली हेजी रेट आसा। आमकां जसो आयज पडलेलो आसा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक जसो पडलेलो आसा त्याच पद्दतीन हो नाल्ल आमी गिरायका पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले।